So ladies and gentlemen, welcome to Bondera. अरे कोकणी ओलोय कोकणी. कोंडे कोंडे. Welcome to Konkani TV. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. गेल्या वर्सा तुमी पयले बोंदेरा फर्स्ट टायम लंडनच्या शहरान. आतां हे वर्सा परतून बोंदेरा जर तुमकां मीस जावपाचें आहा जाल्यार हे फावटी चुकय नाकात, कारण हे फावटी आनीक एक्स्ट्रा पावर आनी एनर्जी वांगडा बोंदेरा हे फावटी परतून येवपाचें आहा. खंय येतले? सेम जाग्यार. कितले तारखेक हे तुमकां किगन सांगतलो. आनी हे बोंदेरा ऑर्गनायज करपी Keegan Edelbert DeCosta, the proprietor of Thousand Wishes Events and Deco. And where is Keegan? Yes, everybody, let's give Keegan a big hand. बाब किगन. हॅलो विनोद. किगन बाब, केस आहा तुमी? Good good. गेल्या फावटी बोंदेरा लोकांक भरपूर आवडले आणि थोडे जाणांक मिस जाले आणि लोकांनी मेसेज केले केन्ना जाले. हे फावटी चुकोवपा जायना म्हणून तुमकां एडवान्सान प्रिपेअर करपा लागून आमी आतां फूल तयारी करपा लागला. तर गेल्या फावटी गेल्या वर्सा जर तुमकां चुकले जायत जाल्यार हे फावटी चुकय नाका. नाका. 2 सप्टेंबर. हे फावटी बोंदेरान कितें एडिशनल कितें आहा? हे फावटी बोंदेरांक आमी फ्लोट्स करता एक्स्ट्रा. सो गोंयांत जाता ते भाशेन हांगासर आमी फ्लोट्स करतले, डान्सर्स आसतले आनी हे फावटी तो वायब सारको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आसतलो. आमचे दुबायसून डीजे येवपाचो आसा जो आमचो दिवाळेचो, आनीक गोंयासून आर्टिस्टूय येवपाचे आसा ते आमचे बोंदेरा करता पळय. सो जरी तर कोणाकूय गोंयांत वचोंक मेळना आनी बोंदेरा सारकी मीस करता जाल्यार तांणी बोंदेराक येवचें आनीक बोंदेरा आमची सारकी फुलोवची आनी एन्जॉय जावन घरा वयचें. बोंदेरा केटरिंग कोणाचें आहा? Catering Luiza's kitchen. Luiza kitchen. Luiza कोण लुईजा? लुईसास किचनाक कोण आसा? Maya Maya, come on! Goa Day, Goan Festival, Viva! अरे लुईजा किचन आमचे. लुईजा किचन, लुईजा किचनाचे खबर आहा तुमकां? ऑफर तेंचे चालूच आसता. स्पेशल ऑफर. तूं ऑफर तर विचारी तूं म्हाका आयज आहा कोणें chicken lollipop, buy one get one free. Every पार्टीक, एव्हरी फंक्शनाक तेंचे कितें ना कितें ऑफर असतात. आणि बँड वाले जर असलेले, बँड वाल्याचे नाव मातशें सांगल्यार बरें न्ही? UK's number one band, Treble Makers. Back music by Treble Makers, DJ Purab, DJ Manfred all the way from Dubai. आनीक अविना आमचे वॉयस ऑफ गोवा सिंगर. ते लास्ट इयरूय आसले. हे पार्टी लोकांक आनीक उमेदीन हाडपाक आपणाचे सांगात्या बराबर इलेन पिंटो ताचे बराबर ते आनी लेरोय आमचो ड्रामर, पावडेकार ड्रामर, ब्लॅक एंड व्हायटाचो एक्स ड्रामर, तो तांच्या बराबर पावर पॅक परफॉर्मन्स दितले. सो सगळ्यांनी तुमी येवचे आनी ताका ताची ताजी उर्बा वाडोवची. आणि हे फावटी आमकां ट्रेडिशनल डान्स आहा कितें? वय, ट्रेडिशनल डान्स आसात. फ्लोटा बराबर आहा. ट्रेडिशनल डान्स परफॉर्मन्सूय जातले. डान्स परफॉर्मन्स आहा. हय, आनीक ताजे बराबर फ्लॅग परेडूय जातलो. फ्लॅग परेड गेल्या वर्सा बी परेड आसलेले, म्हणजे हे फावटी मातशें चड आसतले तर. हे फावटी लोक खूब आसतलो. पण गेल्या फावटी लोकांक मातशें लेट इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें, ताका लागून लोकांक मातशें चुकले. तर हे फावटी we are expecting मोर. हे पाटी आमी फॅन्सी ड्रेसाची हे हे संख्या आहा पळय ती वाडल्या. फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन. हय, भुरग्यांची आनी सिनियर्सांची पासून. भुरग्यांचे आसात. हय. आणि त्याच भाशेन एडल्ट्सांक बी आहा. एडल्ट्सांक. म्हणल्यार दोन टायपाचे सिंगिंग कॉम्पिटिशन, हे म्हणजे फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसतले. फॅन्सी ड्रेस. भुरग्यांक सेपरेट आणि आनी व्हडल्यांक सेपरेट. आणि एक इम्पॉर्टंट म्हणजे आता लोक जे भुरग्यां वांगडा येता तांकां मातशें सारकें एन्जॉयमेंट करपाक बी मेळना, तर भुरग्यांचे बद्दल मातशें कितें चिंतला तुमी? चितला, कित्याक लास्ट इयर हांवें पळयला न्हू, भुरगीं मातशी एकेच कडेन उरताली. ताका लागून तांकां एक प्ले एरियात केले हे फावटी, बाउन्सिंग कॅसल. आनीक सो भुरगीं एन्जॉय जाली, तांकां सोंसबना धाकटी भुरग्यांकूय. ते तांची केन्ना केन्ना रडटा, ताका लागून तांकां एक प्ले एरिया दवरल्या. सो तेणी थंयसर खूब एन्जॉय करूंक जाता. हांव एक सेफ एरिया उरतले, म्हणजे पेरेंट्स सारखे एन्जॉय करपाक शकता त्या भाशेन लागून. आणि पार्किंगाचे, पार्किंगाचे कितें फेसिलिटीज आहा? पार्किंग एकदम फ्री. पार्किंग म्हणटा ती एकदम free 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 parking. Free parking. Normally 6 pound 7 pound घेता दुसऱ्या जाग्याचेर कसले इव्हेंटाक, हांगासर पार्किंग एकदम फ्री. हो, आमचो फॅमिली इव्हेंट न्हू, ताका लागून आमी पार्किंग एकदम फ्री दवरला. आनी इवन सगळे रिजनेबल रेट. तिकेट जावन आसा फकत 10 पावंड. Ticket only 10 pound, 10 pound ticket. 10 pound ticket. हय. आनी इव्हेंट सारको पावर पॅक. येयात आनी घालात दुमोर. वय तर आमी दुंगोरूच घालतले. हे फावटी कितल्या तारखेक? सप्टेंबराचे 2 तारखेक. 2 ती 9 वाजता. सप्टेंबराचे 2 2 तारखेक. विवा. I love you. गोंयचें जेवण, गोंयचें फेस्टिवल, गोंयचे लोक आनी कितें जाय लोकांक. मेळया दुसऱ्या व्हिडियोन. देव बरें करूं. तर पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.